Crisatem मोगाच्यानो आजकाल सगळो संवसार एकाच विशयाचेर आलोचन करणं गमन हाणणं आसा आनी तो विशय कोरोना व्हायरस. ही मारीची पिड्या कित्या खातीर आयली, कशें आयली हाका जाप कोणूच दिना. पूण आमी ह्या वखदां ह्या घडये आमच्या देवा लागीं बोब मारून आसा, मागून आसा. आनी ह्या वेळार देव आमकां कितें कळयता म्हणलें आमच्या दोळ्यांच्या काळजांनी आमकां कळीत जाता. कित्याक खंयच्याय कश्टां आकांता वेळार आमचो देव वगो बसना, वगो रावना. तर आमचे कडेन तो उलयता आसतना आमी ताका कान दिवन आसा म्हणलें आमी जर तर आमचे थंयच समजून घेता हांव तर कसली पिडा जावं, कसली केस्त पिडा जावं, कसले अनाहत जावं ते आमच्या देवातावन येना म्हणलें आमी जाणा. कित्याक देवान बांदून हाडचें, देवान जीव दिवचो. पूण खोटेपण देसवाट ही देवाच्या विरोध वैरी जावन येता. आनी हें सर्व अशें आसता आसतना मनशाक ह्या घडये देव पळोवन ना गी आनी मनशाक देव अशेंच सोडीत गी म्हणलें एक सवाल आमकां दोसता. पूण आमी विश्वासी, जो विश्वासी लोक आसा तो खंडीत तरान तांचे जिताप हो त्या रितीन वेचाक ताचे थंय एक वाट आसा म्हणलें जाणा जावन उतरांतावन आमचे कडेन देव कितें उलयता गी म्हणून आयकूंक खुशी वता. तर पवित्र आत्म्याक आमी कान दिवचें जाल्यार ह्या असले एक संदेश दिवचो. आमचो देव आमचे कडेन कितें उलोवंक अपेक्षिता म्हणलें जाणा जावंक आशेत आसतना आमच्या विश्वासांच्या मतींत येवंक पुरो. आनी जें कितें म्हज्या मतींत येता तें हांव तुमचे मुखार दवरतां की देवाक संवसार आपणा कडेन परतूंक जाय म्हणलें ताचें तें योजन तें मुखार वसा जाय म्हणलो अर्थ आमी एका रितीन करी येता. आनी एका रितीन विश्वासी लोक जो कितें आसा देवाक जाणा जाला, देवाक वळखता आनी देवा थंय जिवंक अपेक्षिता त्या लोकांक तांचे जिणेंत जावं या तांचे मार्फत या तांचे तांव देव कितें अपेक्षिता म्हणलें कळचे खातीर ही एक केस्त पिडा ताणें सोडल्या जावंक येवंक. आनी अशें आसतना हांवें आनी तुमी ह्या वखदां जाणा जाय की आमचे तावन देव कितें अपेक्षिता, आमचे तावन देव कितें आयकूंक आसा तें सर्व आमी जर तर आमकांच पळयता तर आमकां कळून येता की जे एक विश्वासी जावं बावडती जावं देवाक म्हजे तावन पावीत जाय आसली, मेळा जाय आसली, जर तर परिपूर्ण मेळोवंक ना आनी आमचो देव ह्या खातीर आमचो मोग करचो आमचो देव आमचे तावन कितें येवंक आसा ताका ताणें केल्ल्या त्या वर्त्या कामाक सरी जावं, ताणें केल्ल्या कापळतीक सरी जावं, ताणें आमचे वयर दाखयल्ल्या दयेक सरी जावं, ताणें आमकां दिल्ल्या उजवाडाक सरी जावं तो आमचे तावन अपेक्षिता तें हांव आनी तूं आमी हांगासर पळोवंक जाणा जावंक अशें तावन तर जाल्यार देवाच्या उतरांत आमी पळयता की देवाचो लोक चड आनी चड शेळ्योसो आमी पळयता. देवाच्या उतरांत दाखोवन दिल्लें आसा आखरेचे दीस येता आसतना कडेच्या काळार बावार्थी शेळयतले म्हणून. आनी अशें आमचें थंय तें घडलां जाल्यार आनी आमचें मदें आसल्या त्या भाव भयणी मदें आसा जाल्यार आमी जागृतपणी येवंक आसा म्हणलें आमी समजता. तर एक बावार्थी विश्वासी जावन आमकां जर तर हो वेळ प्राप्त जाला जाल्यार हो वेळ देवान आमकां फावो केला जाल्यार त्या वेळार आमच्याच बऱ्या खातीर आमच्याच एका मुखल्या दिसांच्या आशिर्वादां खातीर आमचे तावन देवान कितें काम करूंक
असा योजित केला ते काम देवाचे आमचे मुखांतर जावचे खातीर हांव तुमचे मुखार ह्यो संगती दवरतां की आमच्या मतींत आसा की हांव विश्वासी आनी तशें जाल्ल्यान म्हजें सर्व सारकें जालां पातकांबाक जाल्ल्यान देवाची कृपा म्हाका लाभून आसा. पूण मोगाच्यान आमी हें जाणा जावया की आमचें तें कितें उणेंपण आसा तें देव भरती करूंक पळयता. त्या खातीर विश्वासी जावन हांव जर तर म्हजें ती देवाच्या पांया मुळांत बसचें तसलें कांयच ना. देवा खातीर वेळ दिवंक हांव अपेक्षिना आनी म्हाका जाय आसल्या वेळार मात्र हांव कितें एक बोवार्थाची करणी करूंक आसा त्या प्रमाणे हांव चलतां. तर हो वेळ देवान आमकां दिलो आनी ही पिडा असली आयिल्ल्या वेळार आमी आतां लॉकडावन जावन भितर बसून आसा आनी ह्या वेळार आमकां हो वेळ मेळ्ळा तो खंयच्या रितीन आमी उपयोग करी येता म्हणलें आतां आमी चिंतून पळय. देवाच्या उतरांत रोमाकारांक बरोवन अपोस्तल पावल सांगता की 13:11 कसलो एक वेळ कसली एक घडी आमकां आयल्या पळय. आमी न्हिदेंतलो उठचो वेळ जागो जावया कित्याक जें तारण आमी सतमांतल्या वेळार आमकां लाभलें तें तारण आतां आनीक लागीं जालां. तारण लागीं जालां. न्हिदेंतलो उठ. जर तर आमी विश्वासी म्हणून चिंतून त्या एका आमच्या सैमाक देवान आमकां फोव केल्ल्या त्या एका जिविताक सरी जावन आमची साल आमची जिणी त्या प्रमाणे वचना जाल्यार देव कपळदार देव कृपेवंतू आमकां हो वेळ दिवन आसा. देखून आमचें तिथे बदलावण जायचेच आनी ही बदलावण जायचें जाल्यार आमी देवाच्या पांया तळो करचो वेळ कसो करशीत हांव कितलो करशीत हांव केदाळा करशीत हांव म्हणलें तें आमी जाणा जायच. देवाचो वेळ देवा थंय वेळ करशीत म्हणटा आसतना आमकां दिसता या आयकूंक मेळटा आमकां वेळ ना म्हणली. हे वेळ ना म्हणली एक संगत ती एका विश्वासांत आयका जाय जाल्ली न्हय. विश्वासाक कळीत आसा वेळाचो धनी देव वेळ देवा तावन आयला आनी तशें जाल्ल्या वरवीं वेळ देवान केदाळा आराम केलो. वेळ सासणीक देवा तावन आमकां केदाळा लाभलो. आमी पळोवचें जाल्यार देवान प्रारंभाक पृथ्वी आनी आकाश रचलें म्हणलें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. आनी देवान पवित्र पृथ्वी आनी आकाश रचिल्ल्या वेळार वेळ आराम जालो. आनी तूं आनी हांव जल्मल्ल्या वेळार ह्या संवसारांत हो वेळ आमकां मेळ्ळो आनी आमी नव्यान जल्मल्ल्या वेळार देवान आमकां हो वेळ कितें म्हणून त्या वेळाचें मोल आमकां दाखयलें. आनी जो वेळ आतां आमकां आसा तो देवातावन आमकां लाभला आनी त्या वरवीं आमकां वेळ ना सुमेच्या पांया तळा बसूंक आमकां वेळ ना सुमेचें काम करूंक आमकां वेळ ना सुम्या तावन बसून आयकूंक. तर ह्या वेळार आमी जाणा जावया की असलें एक जर तर कारण आमी दिता तर जाल्यार वेळ ना म्हणलें विश्वासाक संबंद जायना कित्याक वेळ ना जावचें न्ही वेळ खर्ची जावं आसा. मागण्याक सुम्याच्या पांया तळा बसूंक आमी वेळ करचो आमकां वेळ मेळचो न्हय. आनी तशें जाल्ल्यान सुम्या जेजू क्रिस्तान बाबा लागीं उलोवंक वेळ केलो. इब्रियच्या पत्रांत आमी पळयता 5:7 थंयसर जेजू बापाक बोब मार दुखान उलोवन मागतालो आनी तो कितलो वेळ ताका आसलो म्हणून आमी चिंतूं येता. देखून मोगाच्या वेळ ना म्हणलें आमचे कडेन आसूंक आमी वेळ करन देवाच्या पांया मागचें आनी वेळ आसून जर तर आमी देवाक लागीं सरता म्हळ्यार वेळ आसल्यार मात्र आमी मागण्याक मेळटा म्हळ्यार तें
आमी देवाक दिवचें एक दिवची रीत ती सारकी जायना. कित्याक म्हळ्यार सामुएलाच्या ग्रंथांत आमी पळयता दुसऱ्या ग्रंथांत दावीद राय थंयसर सॅक्रिफीस भेटोवंक येता आनी सॅक्रिफीस भेटयता आसतना ताका त्या गांवचो म्हणटा हांव वेदी बांदतां, हांव तुका पाडो दितां, तूं तें भेटय म्हणून. तेन्ना दावीद राय म्हणटा फुंक्याक मेळिल्लें हांव खंयचेच देवाक भेटोवंक सोदना. आय विल नॉट ऑफर टू गॉड द बर्ंट ऑफरिंग्स दॅट कॉस्ट मी नथींग. आनी तशें जाल्ले वरवीं आमी जाणत जाय की वेळ आसून देवाक दिता म्हणलें तें देवाक मेस्सो आता म्हणून सांगितलें. आमी वेळ करन देवान आमकां वेळ दिला, देवातान वेळ उपजाला आनी तो वेळ एका ना एका रितीन हांव वेळ करन देवाक वेळ दितलो म्हणटा आसतना त्या आमच्या देवाच्या पांयमणान बसयल्या त्या मागण्यांत आमकां संतोश आसा. कित्याक मागणी म्हळ्यार आमी पांयमणान बसून देवा लागीं गरज सांगची आनी विचारची मात्र न्ही. मागणी म्हळ्यार आमी जाणां की संपर्क, संभाशण आनी सहवास. आनी हो वेळ हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे एका भक्तात हांव म्हाका मागण्याक बसचें म्हळ्यार, म्हाका सुम्याच्या पांयमणान बसचें म्हळ्यार, म्हाका दादोसपण भोगता, म्हाका उल्हास भोगता. म्हाकाय दिसलें त्या वेळार अशें म्हाका सुम्या ह्या रितीचो अनुभव म्हाका येसो कर म्हणून हांवें सुम्या कडेन त्याच घडये विचारलें आसा. आनी तर आमी जर तर वेळ करन देवाक वेळ दिता तर जाल्यार असली एक तृप्ती आमच्या काळजांत आमकां भोगता की आमी सर्गीचो लोक, उजवाडाचो लोक, देवाचो लोक म्हणलें तें आमकां आनी एका रितीन आमकां आमच्या भोगनांत तें मेतेर जाता आनी आमी संतोश पावूंक कारण जाता. आनी ह्या रितीन आमी पळयत आसतना देवान जर तर आमकां ताच्या कृपे निमती आमकां जें फोव केलां, आमी नव्यान जल्मल्ल्या दिसा, आमी नव्यान जल्मल्ल्या वेळार, नव्यान जल्मल्ल्या वेळार आमकां कितें लाभना? नव्यान जल्मल्ल्या वेळार देवाचें रूप, देवाचो जीव हो आमकां लाभला जाल्ल्यान थंयसर ती जाल्ली देवान केल्ली बदलावन विशेष आनी त्या मार्फत देव विशेष रितीन आमचे कडेन संपर्क दवरूंक अपेक्षिता. आनी तेन्ना आमी जें कितें देवातान जोडलां तें देवाक फाटीं दिवंक आमकां पवित्रात्मो चलयता. मुख्य जावन देवातान आमी कितें जोडटा? शेवट, उद्देश. म्हज्या जिवितांत देवाचो शेवट कितें? खंयच्या कारणाक लागून देवान म्हाका दिसला, आपयला, ताचें थंय हाडला. आनी जर तर हो उद्देश हांव समजता, जाणा जाता, म्हज्या जिवितांत संतोशाक एक वेगळें कारण जायचें म्हणून ना. हें आसतना आमी पळयता दावीद रायाच्याच जिणेंत दावीद रायान हो शेवट कितें म्हणून तो जाणा जालो. आनी तशें जाल्ल्यान देवान ताचे ती एक आशा घाल्ली. तो अनुभव सुनू कंतीक बरयता 27 कंतीक 4वी ओळ. थंयसर तो सांगता की ओन्ली आय हॅव डिझायर्ड फ्रॉम माय गॉड. ओन्ली वन थिंग आय हॅव डिझायर्ड फ्रॉम माय गॉड. एकच संगत हांवें म्हज्या देवा तावन हांवें अपेक्षिल्ल्या, हांवें आशा केल्या. आनी एकच संगत म्हूण तो सांगता आसतना थंयसर ताच्या जिवितांत ताका कळीत आसलें ही आशा देवान ताच्या थंय घाली जाय म्हणून. नंतर मोगाच्यानो आमी जी आशा म्हणून आमी म्हणटा त्यो सगळ्यो आशा आमच्यो संवसारीक, त्यो सगळ्यो आशा आमच्यो सैमीक, त्यो सगळ्यो आशा आमच्यो रक्तामासाच्यो. तशें जाल्ल्यान देवा लागीं आमी आशा दवरता जाल्यार ह्यो आमच्यो आशा देवा मुखार वसनांत म्हणल्यार आमी जाणा आनी त्यो वचच्यो चलयो न्हय. कित्याक त्या आशेक आनी देवाक संबंद आसा. पूण जे आशा देवान तुज्या म्हज्या काळजांत घाल्या ती आशा जर तर आमी देवा मुखार दवरता, येस म्हजी आशा, येस म्हजी आशा म्हणून देवा मुखार आमी दवरता आसतना ते दळा आमी करची एक करणी आसा. जी आशा म्हणजे थंय आसा तेंच हांव अत्रेगून आसा. आमी कितें तो अत्रेगून आसा शिकया आमी ताचें आपुरबायाचें एक वचन आमकां संतोश हाडटा. इतली दादोसकाय आपुरबाय जाता की दावीद राय तें म्हणटा आसतना कितलो तो संतोषलो म्हणलें आमकां कळटा आसतना
आमकां त्याच प्रमाणे देव संतोषा काडटा म्हणलें आमी समजाचे आनी ह्या रितीन तेंच हांव अतिरेकता म्हणटा आसतना तो म्हणटा म्हज्या जिविताच्या हर एका दिसा जिणेभर हांव ताच्या मंदिरांत आसून ताची सोबाय पळोवच्या रितीन ताची सोबाय पळोवच्या आनी हो अत्रेक देवा मुखार दवरता आनी असलो अत्रेक देव ताका फोव करनासतना रावता तर आनी एक विशय दावीद राय ह्या विशीं आपले मागणे देवा मुखार दवरता आसतना ताची काळजाची आतुराय अत्रेक देवा मुखार दवरता आसतना दावीद राय मोइजेच्या सोल्ल्याकाल आसून आनी मोइजेच्या सोल्ल्याकाल लोक कशे देवाक भेट जाताले कशे देवा मुखार ते वयताले आमी जाणा आनी तशें जाल्ल्यान जितले दावीद रायाक त्या वक्ता ताणें म्हणलें त्या अत्रेकाक तें अनुभवाक आयलें गी ताचे वरवीं चड तुका म्हाका हो अनुभव लाभासो तुजो म्हजो देव मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो आनी मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो देव तुका म्हाका भेटता आसतना आमी कितें पळयता ताच्या पांया तळा आमी बसून आमी ताचे कडेन सांगता सोम्या म्हाका एकच आशा आसा आनी ही आशा सगळी जावन आयली ही आशा पवित्र आत्म्यान म्हाका घाली आनी ही आशा म्हणजे हांव पवित्र आत्मान तुका यश करता आनी तशें जाल्ल्यान म्हजें तें आसा तूं अत्रेक हांव तुजे मुखार दवरता की तुज्या पांया तळा म्हाका कळनासतना आसूंक जाय आनी त्या वरवीं म्हाका तुजी सोबाय पळोवंक जाय तर म्हाका न्हू आमी जेजू क्रिस्ताची मुखामळाची सोबाय पळोवंक कित्या फाटीं सरचें इतलें सर जेजून देवान आमकां केलां आसता आमी ताच्या मुखामळाची सोबाय कित्याक पळोवंक नजो आनी ताच्या मुखामळाची सोबाय पळयत आसतना जे आमचे थंय भोंवतणी आसात जे शेळेल्यात जे खंयच्याय सांगात मेळनात जे खंयच्याय तांकां येवंक जायना ते नवान जल्मल्यात तांचे थंय एक तराची कात्री आसा भुजपातकां बसयल्यान कळीत आसा पूण तांचे थंय एक उर्बा ना आनी हो काळ ही पिडा म्हणटा आमी हो काळ हे लॉकडावन ह्या वेळार तसल्यां कडेन देव उलोवन दी आनी तांकां कळोवन दी की एक परिवर्तन आमचें थंय जायचें हांव बाचाव जाला म्हणलें म्हाका पावना सुमी येता आसतना आमी वयर येतलो म्हणल्यार संवसार आमची येना मगर म्हाका सुम्याच्या पांयां तळा हेरां खातीर मागणें करूं देवा मुखार वचूं म्हाका तसली एक आतुराय तसली एक उर्बा तसलो जत्रग म्हजें थंय जायचें म्हणलें आमी तसल्यां खातीर मागोवंक जाता आनी हो वेळ असलो वेळ आयिल्लो आमचे खातीर आनी आमच्या हेर भाव भयणी खातीर आमी मागी येता तशें जाल्यार मुटल्या दिसांनी सगळीं कितें देव अत्रेक सगळीं कितें तें आराधन सगळीं कितें तें देवाचें उतार वांटचें आनी सगळेचो लोक ह्या एका रितीच्या उत्सवना मुखांत कितें सर जावन आसा म्हणलें आमकां आतां सांगूंक जावचें ना कित्याक आमी तें देवाक सोडटा सुम्या आमी जर तर तुज्या पांया मळांत आसूं आमचे अत्रेक काळजाचे तुजे मुखार दवरता जाल्यार तूं आमचें मागणें आयकातलो पूण आनी एक सांगत आसा मोगाचें आमी जर तर ह्या स्थितीक पावो जाय जाल्यार ह्या स्थितींत आमी मुखार वचा जाय जाल्यार आमी भावार्थी जावं एक विश्वासी जावं हेरांक आमची देख हेरांक आमची देख म्हणटा आसतना संवसाराच्या लोकांक हांव मुखार हाडिना तांकां आमी खंयच्या रितीन दिसता म्हणलें न्हय तें गरजेचें खंडीत पूण आमकां आमच्या हेरांक आमची देख आमी कसली दिता हेरांक म्हाका पळयतना कितें भोगता हेरांक हांव पळयतना म्हाका कितें भोगता खंयच्या रितीन हो एक पवित्रत्म्यान भरलो मनीस हो एक देवाची बिरांत आसलो मनीस हो एक देवाक अत्रेकसो मनीस म्हणून म्हाका दिसता तर जाल्यार म्हजें तें तसलीच एक उर्बा आसा जाता देखून तुजी म्हजी जबाबदारी की कोण शेळेल्यात कोण ते उण्यार म्हणच्या रितीन आसात कोणाय कितें जाल्ल्यार जाता जाल्यार जालें म्हणल्यार त्या रितीर आसात तांकां आमी आमचे थांव देख मेळासी आनी तशें जाल्ले वरवीं तांचे थांवची देख हेरांक मेळासी आनी ही देख जेन्ना तुलो मनीस जर तर भावार्थी म्हणून आसा तर जाल्यार ताची बिरमत आनी तसल्या मनशाक आमी बिरमत पावोवंक फावो कित्याक ताचे थांव जें कितें देव आशेता तांचे थांव कितें देवाक जाय आसलें हेरां खातीर सभे खातीर हें सर लाभानांतल्या वरवीं ह्या रितीन आमकां एक देवान अवकाश दिला म्हणून हांव फाटीं येता तुमचो अवकाश
त्या लॉकडावना वेळार आमी भितर आसून आमी देवाक बोब मारचें आनी देख विशांत सांपाव सांगता तिमोथीक पत्र बरोवन दुसरें पत्र तिमोथीक बरयलें 3 स्वर आनी 10 बोळ तो म्हणटा म्हजी शिकवण तुवें आयकलें, म्हजें जिवीत तुवें पळयलें आनी म्हजो शेवट कितें म्हणलो तूं जाणा जालें. तशें जाल्ल्या वरवीं म्हजें तें आसची ती सोंसणीकाय, म्हजो तो बोवार्थ, म्हज्या त्या काळजांत आसचें आदारपण आनी तिरासान ही सर तूं जाणा जालें. तर ह्या पळोवन आमी कितें म्हणटा एका भक्तान आनी एका भक्ताक दिवची देख ही जावन आसा. तर हांव भक्त आनी एका भक्ताक म्हज्या नांवान असली देख मेळटा आसतना आनी त्या भक्ताक आनी एका भक्ताक असली देख मेळटा आसतना देवाची एक सभा क्रिस्ताची ती कितली फुलां बरीत जावं परमळीत जावं एक थंयसर पवित्रत्व वाळून वचूंक खरे कडेन आमच्या गांवांत हें सर कारण जातलें म्हणलें हांव पातयेतां आनी अशें पातयेवन आमी रावचें न्हय. बगार कितें आमी पातयेता तें कार्यगत येवंक आमी देवाला कडेन देवा लागीं मागचें. वेळ ना त्या विशयांत आमी आयकलें तो वेळ देवान आमकां दिवचो म्हणून आमकां कळीत जालें. सांजवांव बरो सांपावलो एपेसकारान बरयता 5व्या स्वरान 16वें बोळ तो कितें म्हणटा वेळ म्हणलो तो आसा तो तुमी बऱ्या तरेन कशी आहा कित्याक हे कोटे दीस redeeming the time because the time is evil, the days are evil, redeeming the time because the days are evil. मोगाच्या एक कोटे दीस म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता आसतना आमकां दिल्लो तो वेळ प्रेशियस मोलादीक वेळ जर तर आमी आळस्यान तर चिंताव जाल्यार आमी खंय आसा देखून अशें जायनाशें देवाची काकुलत आसा कृपा आसा आनी दया घेवन आमी मुखार वचून आसा. त्या दळा आमकां दिसून येता की हें मागणें म्हणलें तें संपर्क म्हूण सांगलें हांवें, सहवास म्हूण सांगलें, संभाशण म्हूण सांगलें. देखून देवा लागीं उलोवंक बसूंक देवान आमकां बूक दिली. तो कितें उलयला ह्या बुकांत आसा आनी हें बूक आमकां ध्यान करता आसतना पवित्रत्व आमच्या मुखांत देवाक आमची महिमा फाटयता क्रिस्ता मार्फत आनी तें तशें जाता आसतना पवित्रत्म्याक संतोश दिवचें आमचें एक काम जायचें. पवित्रत्म्याक कसो संतोश मेळटा मागणें म्हणून आमी म्हणटा आसतना आमी थोडे फावटी अशें जिंचें आसा रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज सदांच समया थंय संतोश पाव हें कितें म्हणून आमकां समजना. पूण जर तर आमी ह्या एका स्थितीक येता पवित्रत्म्या मार्फत सदांच संतोश पावया म्हणलें कितें म्हणून आमकां कळटा. कळनासतना मागचें म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां कळटा आनी त्या वरवीं आमचें थंय एक वाड आवड जाता. वाड आवड ना तरी खंयची एक संगत ती उपकारा पडची न्हय. खंयच्याच भुरग्यांक थंय जावं वस्तू थंय जावं या झाडां थंय जावं रुखां थंय जावं वाड आवड ना तर जाल्यार त्या वस्तूंक एक गमन वचना आमचें आनी त्या वरवीं देवाक आमचें गमन पवित्रत्म्या मार्फत देव अपेक्षिता जाल्यार पवित्रत्म्याक संतोश जावचें म्हळ्यार कितें जेन्ना आमी दिव्यानी वता त्या दळा पवित्रत्म्याक संतोश जाता. कित्याक म्हळ्यार भुरगो म्हजी सेवा अपेक्षिता आनी पवित्रत्व सेवा दिवंक आयतो जाता आनी पवित्रत्म्याची सेवा इतलीच हांवें कितें मागा जाय म्हणलें तो म्हाका सांगून दिता आनी हांव कितें मागा जाय म्हाका कळना तो जाणा देखून तें म्हाका सांगून दिता म्हाका तो आलोचना दिता आनी त्या आलोचने प्रमाणे हांव देवा लागीं मागता आसतना पवित्रत्म्याक संतोश जाता. तितले मात्र देवाचें उतार तें म्हाका पवित्रत्म्यानूच अर्थ करप जाय म्हणलें हांव जाणा आमी जाणा. आनी तशें जाल्ल्यान जे उतार घेवन आमी ध्यान करूंक बसता आसतना देवाचो संतोश पावता. आपले भुरगो देवाचो म्हाका सेवा एक हांवें आपणायशी ती सेवा मुखार व्हरूंक म्हाका तो एक अवकाश दिता म्हणली पवित्रत्म्याक संतोश जाता. देखून पवित्रत्म्याक संतोश दिवच्या विशयांत आमी चिंतया. अशें हांवें म्हळें की वाडावळ ह्या रितीन आमची वाडावळ जावन येता आसतना आमकां कळीत जाता की देवान सवा रितींनी आमची मांडावळ ताचे मुखार दवरली. देवाची दिश्ट नितिवंतांचेर म्हणलें आमी जाणा. तर तुका म्हाका हांव आळशी जाल्यार हांव फाटीं पडलां जाल्यार ताची दिश्ट म्हणजे हांव आसा
कित्याक क्रिस्तांतूय ताणें म्हाका इतिवंत केलें आनी तो म्हजेर दिश्ट घाल नासता आसतना हांव ताका रितो दिसा जाय आनी तो म्हजेर दिश्ट घाल नासता आसतना जर तर हांव बरें सांगत आसा हांव जर तर देवाच्या त्या कम्युनियनांत आसा देवाच्या सांगाताक हांव आश येता लाल येता तर देव म्हजेर दिश्ट घालता आसतना देवाक इतलो संतोश जायना देखून हांव आज आमकां सर्वांक हे उतार आयकतल्यांक उलो दिता की देवाचे उतार सांगता ह्यो पुरो सक्ती पळयत आसतना कुणा पळयत आसतना जेजू येवचो वेळ जालो जेजू येवचो वेळ जालो म्हणून आमी म्हणूच आसा त्या दाळ्या कितें घडल्या वेळार कुणा जेजू येवचो वेळ पूण तशें म्हणून रावल्ल्यांत कांय सूख जाता म्हणलो अर्थ न्ही पूण आतां आमकां पळयत आसतना खंयच्याच रितीन सगळो संवसार एकच कुटी फटक जालो सगळो संवसारांत एक कार्य जायनातल्या बरी जालो संवसारा कडेन मिलिटरी आसा संवसारा कडेन विज्ञान आसा संवसारा कडेन सबार रितीची विचमितां करची तसली सायत आसा आनी आज जर तर हांव तुमच्या लागीं हांगासर उतार वाडटा जाल्यार तसली एक विज्ञाना मुखांतर जाल्ली एक गॅजेट काणयो हांव तुमच्या लागीं उलयतां आनी हे सर्व आज ही एक मरेकार पिडा आयल्या वेळार देवान ही पिडा येवंक सोडल्या म्हणलें आमी आलोचन करता आसतना हे सर्व आज तटस्थ खंयचेच मुनाक वचना खंयचेच काम करिना तर हाचो अर्थ कितें सोमी येवचो वेळ जालो आनी सोमी येवचो वेळ जाता आसतना असल्यो संगती आमी पळयत आसतना आमी बागी आमकां सोमयांनी हें कळा आशिल्लें देखून आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक आमच्या सभेंत आशिल्ल्यांक म्हणजे आमची खासगी सभा न्हय क्रिस्ताची कूड क्रिस्ताच्या कुडींत आशिल्ल्या सर्वांक हांव सभा म्हणटा आसतना क्रिस्ताच्या कुडी विशयांत उलोवन आसा आनी अशें ह्या सभेंत क्रिस्ताच्या सभेंत पवित्र सभेंत आमी कितें आमी जाणा जाता की देवाचे उतार सांगता हेब्रेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 10 वचवर 25वें वचन उगडू कितें म्हणटा की म्हळ्यार सोमी येवचो वेळ जालो देखून तूं आयतो सोमी येवचो वेळ जालो आनी तशेंच 7:37 त्याच अवस्वरांत 10:37 सांगता कितें म्हळ्यार सोमी येता म्हणटलो तो खंडीत येतलो येता म्हणटलो सोमी तो आयतो जालो आनी तो गळायक करिसून म्हाका नांव आमचो सोमी गळायक करिसून तें आमकां कळीत आसा आनी हो वेळ तसलो जालो आनी त्या वेळांत आमी आसा लॉकडावन जावन भितर वचूंक करूं पूण आमचें काळीज सरकार कम्युनिकेट करनासता आनी त्या वेळार ह्या संदर्भात हांवें तुमच्या लागीं मागचें या तुमी आमी सगळ्यांनी सांगात मेळून अपेक्षुंचें कितें म्हळ्यार ज्या उद्देशान देवान तुका म्हाका बचाव केलो तो उद्देश फळां भरीत जाय आनी आमचें थंय आयिल्ली उर्बा आमचें थंय देवान आसा केल्ले ते अत्रे आमकां थंय ताणें दिली ती आशा ती फळादीक जावन देवाच्या सर्व कामां खातीर आमी सगळो लोक एक जावन आयतो जावचे खातीर परिपूर्ण तरान आमी एक म्हणून देवान आमकां देवा थंय दिसून येवचे खातीर आमी हो वेळ देवाक समर्पीत करया हो वेळ तुमचे लागीं देवाचे उतार वांटूंक देवान म्हाका वेळ दिल्ल्या खातीर फोव केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां मागणें करया सर्गीचो बाप तूं देव दयाळ तुजी काकूट आमकां लाभल्या तुज्या कृपेन आमी नव्यान जल्मले आमच्या पातकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता मार्फत दिलें आनी आमकां एक तुजो उजवाडाचो लोक जावन तुवें नम्यालो तर समय एक कश्ट प्राप्त जाल्या वेळार कित्याक एक कश्ट अशें प्राप्त जाल्यात म्हणलें आमकां तुवें दाखोवन दिलें सांगून दिलें तर एक कश्ट प्राप्त जाल्ले ह्या वेळार आमी हो वेळ तो फळां भरीत जावचे खातीर ह्या वेळाचो परिणाम देवाक महिमा जावचे खातीर ह्या वेळाच्या परिणामा निमती सबार जण देवाक वळखुचे खातीर आमकां तूं उपेग कर सगळी क्रिस्ताची कूड ती उज्वण जावन तुजे खातीर सोम्या पळय देवा खातीर तांणी मॅट काडचे खातीर हें आमचे थंय दिसून येवं दी म्हणून आमी तुजे लागीं मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन.